सर्वेस्परा तुझ्या देवाक एकट्याकूच तूं बसतलोय. सगळ्या काळजान ताची एकट्याचीच सेवा भक्ती करतलोय. Matthew chapter 4 verse 10. मातेवाची वर्तमान चवथो आविसूर वळी दा. सर्वेस्परा तुझ्या देवाक तूं बसतलोय आनी ताची एकट्याचीच तूं सेवा भक्ती करतलोय. कित्याक तो आमचो रोसनार, तो आमचो देव आनी तो आमच्या मोगा खातीर कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन बापाच्या उजव्याक बसलो आसा. आमी साणलोली आसूं, आमी खाळुखान आसूं, कितले आमी हुस्को जावं, हो देव आमचो मोग करता. This God is my God. He is my creator. He is my master. He loves me. Doesn't matter how good am I. Doesn't matter how distressful am I. Doesn't matter I love him or no, but he loves me. He cares for me. He's be with me wherever I go. He's my God. He loves me. Mula mu power, more of you in my life. Mula mu power, more of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life. More of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life. More of you in my life. I will worship you in all my life. I will worship you in all my life. I will worship you with all my strength, for you are my God. You
are my God. You are my God. You are my God. For you are my God. You are my God. तुझं मोग एका पातके सवें केदो वरतो हांव पातकी आसतनाय तुझं मोग पातके सवें केन्नाच उणो करिना. हांवच कोत म्हूण म्हजे भाव भयणी इश्ट मित्रां म्हाका सोडटा जाय. पूण दोनीचे दोनिया तुजो मोग म्हजे सवें केन्नाच उणो जायना. तुजी पदवी म्हजे सवें केन्नाच उणी जावचें ना. व्हड मोग व्हड पदवी तुस म्हाका जिविता. व्हड मोग व्हड पदवी तुस म्हाका जिविता. हांव तुका बुजूं सगळ्या काळजान. हांव तुका बुजूं सगळ्या मोहनान. हांव तुका बुजूं सगळ्या बोळान. तूं मोसो देव, तूं मोसो देव, तूं मोसो देव, तूं मोसो देव. आर्गा आनी महिमा वाखणी तुका देवांच्या देवा दुनियेच्या दुनिया. तुवें वेळार हे विधीचेर सगळ्या मनशांक तुका तुजे नदर मातेल्यांक मेळूंक तूं आयलाय देखून. तुजो संदेश आमकां दिवंक तूं आयलाय देखून. तूं पातकेचो घातकेचो अस्कोत्याचो बंद कोडी नासल्याचो पिडेवंताचो सगळ्याचो साणल्याचो तूं मोग करताय म्हूण ह्या तुज्या मोगा खातीर तुका दिन बसता. तुजी वाखाणी स्तुती महिमा गायता हांव दोनिया. व्हड मोग व्हड पदवी तुस म्हाका जिवितान. व्हड मोग व्हड मोग व्हड पदवी तुस म्हाका जिवितान. हांव तुका बुजूं सगळ्या काळजान. हांव तुका बुजूं सगळ्या मोहनान. हांव तुका बुजूं
सगळ्या बोला तुम सुंदी तुम सुदी हाले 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 हालेलुया शिरनरा ला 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 हाले हालेलुया हाले worship you, I adore you, God, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah from your heart, hallelujah from your mind, hallelujah from your soul, hallelujah Karsantam, hallelujah Sugrit Suktin and Bhuktin, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Hallelujah.
भावनो आनी भयणीनो, मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाक जेवणा खाणाची गरज. मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाक घरा दाराची गरज आसा. मनशाक ह्या संवसारांत जेवपाक केरी भशेन आसरेची गरज. तेच भशेन हे संवसारांत मनीस जेवपाक मनशाक मोगाची गरज. मनशाक मोगाची गरज. Our heart, our mind, our soul is longing for love. आमचे मन, आमचे काळीज, आमचे जिवीत मोगाक आशेलां. Without love we cannot survive. जशी प्राण वायू नासतना मनीस जेवपाक शकना. जशी मनशाक जेवण खाण नासतना मनीस जेवपाक शकना, तशी मोग नासतना मनीस जेवपाक शकना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. चड करून दोन तरेच्या मोगाक आमी आशिल्ल्या. म्हज्या मोगाच्या भावानो, भुरग्यानो, तरणाट्यानो, दोन तरेच्या मोगाक मनीस आसयता. मनीस कशी मनशाक मनशाचो मोग जाय. मनीस कशी मनशाक मनशाचो मोग जाय. आनी मनशाच्या मोगान मनीस दादोशी जायना. देखून मनशाक देवाचो मोग जाय. मनीस कशी मनशाक मनशाचो मोग जाय, तशीच मनशाक देवाचो मोग जाय. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू फादर, थँक यू जीजस, थँक यू होली स्पिरीट. भावन भयणो, जाय ते एक्ट्रेस सुसायड करतात. कित्याक सुसायड करतात काय असो जायती पावटी मनान प्रश्न येता. जाय ते एक्ट्रेस कित्याक सुसायड करतात ते? वॉट इज देयर प्रॉब्लम? जेवण ना म्हूण? जेवण ना म्हूण? ना, जेवण ना म्हूण न्हय. रावंक घर ना म्हूण? ना. ऑक्सिजन उणें जाला म्हूण? ना. फ्रेंड उणें जाल्यात म्हूण? ना. तांकां नांव ना म्हूण? ना बाबडो. हे मनीस कित्याक तांच्या जिवितांत सगळें संपादलें अशें दिसता? कित्याक हे मनशाच्या जिवितांत देवाचो मोग उणें आसता. हे मनीस देवाचो मोग मनशा सगळें सोदतात. देवाचो मोग मनशाच्यान दिवंक जायना. देवाचो मोग फक्त देवच दिवंक शकता. देखून आयचो विशय आमकां, आयज देव तोच देव आमकां सांगता, हांव तुमचो मोग करतां. मनीस तुमचो मोग करता परवा ना. तुजी इश्ट मित्रां, तुजी घरची मोग करतात. तुजे गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, घोव बायल मोग करता, व्हडली परवा ना. पूण हांव तुजो मोग करतां. हांव तुजो मोग करतां म्हूण भावन भयणो, ही देवाची उतर, ही देवाच्या मोगाची चीट. ही देवाची उतर, देवाच्या मोगाची चीट आमकां उलट करून सांगता, देव आमचो मोग करता. Book of Isaiah, chapter 43, verse 4. Book of Isaiah, chapter 43, verse 4. देवाची उतर आमकां सांगता ते म्हळ्यार, म्हज्या दोळ्या मुखार तूं अमोलीक देखून, म्हज्या दोळ्या मुखार तूं अमोलीक देखून हांव तुका मान दितां. तुजी घरचीं तुका मान दिना जायत, तुजे इश्ट मित्रां तुका लेखिना जायत, तरी आसतना हांव तुका मान दितां. आनी हांव तूं अमोलीक देखून हांव तुका मान दितां. अमोलीक म्हणल्यार यू आर प्रेशियस. यू आर प्रेशियस टू गॉड. ईच वन इज अ प्रेशियस टू गॉड. एक एकटी देवा मुखार
मोतयां माणका सारकी आमच्या जिवितान व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू तांचो आमी उदीक मोग करता ज्यो वस्तू आमकां तितल्यो मोलादीक न्हय ज्यो वस्तू तितल्यो आमकां बऱ्यो दिसनात ह्यो वस्तूंक तितलें मोल ना ताचो आमी मोग करिना पूण देवाचें उतर सांगता यू आर प्रेशियस टू मी यू आर प्रेशियस टू मी देयरफॉर आय लव यू माय डियर तूं चड मोलादीक तुजें मोल कोणाच्यान करूंक जायना देखून हांव तुका मान दिता आनी मुखार देवाचें उतर म्हणटा हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता बाबा आनी भयणी हें तुज्या जिवितान गोड रिगोयन दवर म्हजो कोण मोग करिना म्हजो कोण ना म्हाका कोणाचो सांगात ना हांव एक सुरो वाट सुरो सांडलोलो कोणाक नाका तसलो तरी आसतना म्हजो रुसणार म्हजो देव म्हजो मोग करपाचो केन्नाच सांडचो ना हालेलुया Hallelujah. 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 म्हज्या दोळ्या मुखार तूं अमोलीक देखून हांव तुका मान दिता हांव तुजो मोग करता तुका जोडून घेवंक खंयच्याय लोकांक सोडून दिवंक तुजो जीव वाचूंक रासां लेखून परो घालता बाबणीनो भुरग्यानो तरणाट्यानो तुज्या मोगा खातीर देव कितेंय करूंक तयार आसा देव तुज्या मोगा खातीर आपलें देवपण विसरूंक तयार आसा जेजू देवाचो पूत तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर आपलें देवपण सांडून ही दूर तोरीर आयलो दाखोवंक हांव तुजो मोग करता जॉन chapter 3 verse 16 God loved the world so much he gave his only son देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो देखून भावा म्हज्या भयणी म्हजी केन्नाच जिवितान अशें म्हणो नाकाय म्हजो कोण ना हांव एक सुरो ना सदांच जिवीत दुखाचे कश्टांचे पिडेचे निराशेपणाचे सांडलोले हाल्लोले सदांच म्हूण देव म्हजो मोग करता आनी हांव ह्या देवाचो मोग करता देव म्हजो मोग करता आनी हांव ह्या देवाचो मोग करता भाव आनी भयणी देवान असो बी सुंदर संवसार रचता आसतना झाडां एका भाशेन मेळटात पूण मनशां एका भाशेन मेळनात इवन आयडेंटिकल ट्विन्स दोगांय एक भाशेन दिसतात तरी आसतना ती एक न्हय एक लेखून हे धर्तरेर असो मनीस ना जो एक म्हूण ताका लागून आमी म्हणटा देवाचें उतर सांगता ते भाशेन तुजें रूपणें एक विचित्र रूपणें तुजे भाशेन तुजे वागणुके सारको तुजे भाशेन आनी कोण ना देर इज नो अदर ह्युमन बींग ऑन दीस अर्थ like you therefore you are precious तुझे भाशेन आनी कोण ना आनी कोण येवंक ना आनी कोण येवचो ना भावन भयणो बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 27 उत्पत्तीचें पुस्तक संवसार रचता आसतना मनशाक कसलें आकार दिवचो कसलें रूपणें दिवचें भावन भयणो देव मनशाक आपणा भाशेन आनी आपणा सारकेचो रुजता इमागो देई यू आर द इमेज ऑफ गॉड तूं देवाचें रूपणें तूं देवाचो रूपकार तुजें सगळें देव आसा आनी देव सदांच आसतलो हालेलुया Hallelujah. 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 तुझे सगळें देवाचें रूपणें आसा पूण दुसरें विसरूं नाका तुका मातये पासून तयार केला यू आर मेड ऑफ माड मातयेचीं आयदनां डेलिकेट आयदनां मातयेचीं आयदनां केन्ना फुटत म्हूण सांगूंक जायना
देखून हें विसर नाका हांव एक माती. आय एम अ माड. आनी देवान ही मातयेन मनशाक आकार दिलो. जशें बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7 उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता 2 आविसूर वडी 7 देवान माती घेतली आनी मातयेक आकार दिलो आनी मातयेन खंय स्वास घातलो. स्वास ब्रेथ म्हणटा आमी इन हिब्रू कॉल्ड रुहा. हिब्रू भाशेन रुहा म्हणटात. रुहा म्हणल्यार कितें? स्पिरीट, आत्मो. रुहा म्हळ्यार जावं येता वारें. रुहा म्हळ्यार जावं येता ब्रेथ. भावा आनी भयणी, जो पर्यंत हो तुज्यान ब्रेथ आसा तो पर्यंत तूं जीव प्राणी. यू आर द लिव्हिंग बिंग्स. एक जीव प्राणी कसो तूं जिवंक शकता. देखून हें विसर नाका म्हज्यान हो स्वास आसा. आय हॅव दॅट ब्रेथ बिलोंग टू गॉड. म्हणटकच हो ब्रेथ हो स्वास हांव केन्नाच पिड्यार करचो ना. हो स्वास घेता आसतना देव म्हजो मोग करता. God loves me. God honor me. I am precious to God and God is with me. I will never and ever forget. केन्नाच विसरचो ना. देव म्हजो मोग करता. हें म्हज्या कंप्युटरान, म्हज्या काळजान, म्हज्या मनान, म्हज्या कुडीन हांव रिगयतलो. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देव म्हजो मोग करता जाल्यार ताच्या मोगाची गवाही कितें? बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 49 आविसूर वडी 15. देवाची उतर आमी आयकुया. कोण एक बायल आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत काय? कोण एक बायल आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत काय? आपणे जल्म दिल्ल्या भुरग्याची तिका दया दिसची ना काय? पूण ती पुर्यान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. पूण ती पुर्यान तुका विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. वर्स 16 पळय. तुका हांवें म्हज्या हातांच्या तळटार कांतून दवरला. तुका हांवें म्हज्या हाताच्या तळटार कांतून दवरल्या. म्हजे दोळे सदांच तुज्या कोटाचेर आसात. भावन भयणो, जायते बावटी तरणाट्याच्या जिवितान कोणे चेड्यान सोडलो, चेडवान सोडलो, आख्खो संवसार खाला पडलो. ही व्हडली चूक. एक चेडूं म्हजो मोग करी, हे चेडवान सोडलो पूण आख्ख्या संवसारान म्हाका सोडलो. एक चेडो म्हजो मोग करी, ते चेड्यान सोडलो, आख्खो संवसारान म्हाका सोडलो. एक व्हडलें पिशेपण. बायलेन सोडलो, घरकारान सोडलो, सऱ्याचे वाटेक लागलो. ना भावा, ना म्हजी भयणी, हे देवान तुका सोडलो ना. देखून फुडली वाट चल. हो देव तुजो मोग करता म्हूण देवाचे विस्वास दवर, देवाचे भावा दवर आनी तुजी फुडली वाट चल. भावा आनी भयणी, आमचो कोण मोग करिना तेन्ना आमकां जेवपाक दिसना. कित्याक आमकां आनीक बरवसो ना, दुरेस ना. बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 31. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 40 आविसूर वडी 30 आनी 1 कितें म्हणटा तें आमी देवाची उतर आयकुया. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता ती नव्या बळान बरोवन येतली. कोणें तुजो मोग केलो ना, कोण तुजो मोग करिना, सगळ्यांनी तुका विस्वासघात केलो. सगळ्यांनी तुवें दवरलेलो विस्वासाचेर घात करून तुका एकसुरो केलो.
पूण देवाचें उतर सांगता पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती नव्या बळान बरोवन येतलीं गुणी पुरी तांकां पांकोटे फुट्टले गुणी पुरी तांकां पांकोटे फुट्टले ती धांवतीत खरें पूण थोपची नात ती धांवतीत खरें पूण थोपची नात ती चलत रावतलीं पूण कधीच हारपीट जावची नात भावा आनी भयणी देवाचो मोग आमकां शक्ती आनी बळ घेवन येता देवाचो मोग मनशाक केन्नाच टायर्ड करिना केन्नाच तुमी थकोनात देवाचो मोग आमच्या काळजान आसतना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Book of Isaiah chapter 41 verse 13 I am your God holds your right hand fear not सगळ्यांनी तुजो हात सोडलो सगळ्यांनी तुजो सांगात सोडलो सगळ्यांनी तुका एकसुरो केलो भियेनाका हांव तुजो देव तुज्या उजव्या हाताक धरून तुका चलयतलो आनीक तुका वाट दाखयतलो देखून भियेनाका 41 verse 10 I am your strength your protector हांव तुजें बळ हांव तुजें सैत हांव तुका राखतलो हांव तुका सांबाळटलो बाबा भयणी भियेनाका भावन भयणो एक साक एक बायलेन कंप्लेन केलें बायलेन कंप्लेन केलें म्हजो घरकार म्हजो मोग करिना म्हजो घरकार म्हजो मोग करिना आनी कितें सांगूंक सोदी ती म्हजो घरकार म्हजो मोग करिना आनी तिका विचारलें तेन्ना आगे तुजो घरकार जो मोग करिना म्हूण कित्याक म्हणटाय तूं तुजे बरोबर तुजो घरकार रावना रावता जेवणा खाणाची वस्तू तुका दिना दिता तुज्या वखदांक घराचो दिसपेस करिना कोत्ता घरान सर्वीस करून पयशे घरान हाडिना हाडटा तुजो घरकार तुका सांडून आनी कोणा बरोबर गेला ना सगळें घरकार करता पूण सर शेवटी बायल म्हणटा घरकार म्हजो मोग करिना आनी घरकाराक विचारलें जाल्यार घरकार सांगता फादर आनी कितें दिवं तिका हांव ह्या घराब्या खातीर हे कुटुंबा खातीर कितलो वावर कश्ट त्रास हांव भोगता हो म्हजो घराबो खुशालाचो पूण ही बोसरी ही म्हज्या घरकान खुशाल ना हांव नखो ती परत बोगोर म्हणटा म्हजो घरकार म्हजो मोग करिना My husband doesn't love me. My husband doesn't care for me. My husband doesn't love me. मोग करिना भावणो सर शेवटी हे दोगांय आयकल्या उपरांत दोगांयले बरे भशेन मागणें केल्या उपरांत हे वस्तुरीचे प्रॉब्लेम कितें तें कळ्ळें प्रॉब्लेम हे वस्तुरीक दिसता घरकार इतलें दिता तरी आसतना हें म्हाका पावना माय हजबंड गिव्स मी लॉट ऑफ लव एंड केअर एंड एफेक्शन बट दॅट्स नॉट इनफ जाल्यार ही वस्तुरी सगळें चुकलें कितें ही वस्तुरी सदांच सगळो मोग आपल्या घरकारा सगळें सोदताली सगळो मोग रोसणाचो मोग रोसणेचो मोग पावणो घरकार दिवंक शकना म्हणटून ही बायलेक सदांच दिसतालें देव म्हजो मोग करिना म्हणून देवाचो मोग ही वस्तुरी घरकारा सगळें सोदताली देव म्हजो मोग करिना देखून तिका दिसतालें म्हजो घरकार म्हजो मोग करिना भाव भयणो मनशाच्यान देवाचो मोग दिवंक जायना मनशा कडल्यान देवाचो मोग मेळना देखीक एग्जाम्पल धरुया भावनो हांगासर वाती आसात ह्यो वातीचो उजवाड
आनी ते भायर आसा त्या सुर्याचो उजवाड एक जावं येता. अशें 100 आनी हजारांनी वाती आमी भायर पेटयल्यो म्हूण ते सुर्याचो उजवाड आनीक ह्या वातींचो उजवाड एक जावं येता. आमचे लागीं आसा तितली बिजली, तितली इलेक्ट्रिसिटी उजार करून आमच्यानी ह्या सुर्याची आनीक आमची ह्या बिजलीची लायट उजवाड एक करूं येता. ना बाबणो, सुर्या तो सुर्या, देव तो सुर्या, ताचो उजवाड इतलो देव तो सुर्या सारको उदीक मोग करता. देखून भावांनो आनी भयणो, खंयच्याय तरणाट्याच्या जिवितान, खंयच्या वस्तुरीच्या जिवितान, खंयच्या मनशाच्या जिवितान देव ना ताका दिसता म्हज्या जिवितान कोण म्हजो मोग करिना. देखून म्हजे बाबा आनी म्हजे भयणी, आयजूच सोत मानून घे, आयजूच सोत मानून घे, देव म्हजो मोग करता. God loves me. देव म्हजो मोग करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोड्यांक अशेंय बी दिसता देव तांचो अदीक मोग करता, ती बरीं दिसतात, देखून देव तांचो अदीक मोग करता. थोडे गोरे आसा तांकां काळे जावचें दिसता आनी काळे आसा तांकां गोरी जावचें दिसता. देखून जाय ते गोरे मनीस हे वतान भाजतात, हे वतान भाजतात आनी काळे जावंक सोदतात. कांय मनीस हे काळे आसा ते गोरे जावंक जायते उपाय घेतात. थोडे फावटी भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत सांडटाव, आमी आमच्या जिवितांत सांडटाव आनी आमी आमची वाट देवा भशेन, देव आमचो मोग करता हें विसरता. भावन भयणो, बूक ऑफ साम 8:5 स्तोत्रांची पुस्तक 8वें स्तोत्र वळी 5 अशें म्हणटा, देवान मनशाक मातशें सकलाक दवरला, कोणावून आंज बोडव्यावून, आंज बोडव्यावून मनशाक मातशें सकलाक दवरला. भावानो आनी भयणीनो, भावानो आनी भयणीनो, हो देव तुजो आनी म्हजो मोग करता हें विसरूं नाका. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावानो आनी भयणीनो, हे संवसारा फाटल्यान धांवून हो संवसाराचो मोग जिवूंक वावूं नाकाय. हे संवसारान जिवून संवसारान बरेपण मेळटा ते देवाक कडल्यान बरेपण मेळटा म्हूण फुडें व्हर. लूक चॅप्टर 10:10. लुकासाचें शुभवर्तमान, लुकासाचें शुभवर्तमान मानून घे, मानून घे. देवाचें उतर, तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण, तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल तयार. Your names are written in heaven. तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल तयार. पूण हे संवसारांत तुजें नांव कोण घेना जायत, हे संवसारांत तुज्या नांवाचो कोण मोग करिना जायत, हे संवसारांत तुका घोडी कोण वयर काडिना जायत. पूण बाबा म्हजे भयणी, म्हजे बाबा म्हजे भयणी, तुजें नांव स्वर्गार बरयल्लें आसा. आनी देवाचें उतर सांगता, जॉन चॅप्टर 10, लूक चॅप्टर 10:20, तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल जायात. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितलो देखून देव म्हजो मोग करता, कितलो लेखून अशें जायत जाणां प्रश्न जाता. खरेंच देव म्हजो मोग करता? होय म्हजे बाबा, म्हजे भयणी, देव तुजो मोग करता. God loves you. God loves you. Book of Isaiah chapter 54:10. Mountain and hills may shaken, but my love will never leave you.
दोंगर कांपल्यार कापूं, दोंगर हाल्ल्यार हालूं, पूण म्हजो मोग तुजे सवें केन्नाच उणो जावचो ना. माय लव विल नेवर लिव्स यू, माय लव विल नेवर अबंडन यू. हो तो देवाचो मोग तुजे उस्कोत मनशा कुळा सवें, तुज्या उस्कोत भावना सवें देव तुजो मोग करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुझ्या जिवितांत तर म्हजो देव मोग करता. प्रश्न कित्याक, पिडा कित्याक, हे सगळे आडखळी कित्याक, कित्याक हांव सक्सेसफूल जायना. बाबा आनी भयणी, बूक ऑफ होसियास चॅप्टर 11 वर्स 1, 3 and 4 परतून देवाची उतर सांगता, आय लव यू, हांव तुजो मोग करता. आय टूक यू अप, तूं खाला पडलाय, हांव तुका वयर काडटलो. हांवें तुका म्हशी बेगीन दवरला. सगळ्यांनी तुका सांडला, पूण हांवें तुका म्हजे बेगीन दवरला. दोतोरांनी तुका सांडला, पिडेन तुका रेवडायला, पूण आय विल हील यू. हांव तुका पेगयतलो आनी आय विल हील युअर वुंड्स आनी आय विल लिफ्ट यू अप. हांव तुका वयर उखलतलो. देखून हो देव तुजे सवें आसा, हो देव तुजे सवें जियेता. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां. You are the temple of the Holy Spirit and the Holy God dwells in you. आतांच तुका उडगास कर, देव म्हज्या काळजान, देव म्हज्या मनान, देव म्हजे बरोबर आसा. बाबडनो, देवान सांडलें आसतना तुका अशें दिसत, देवान म्हाका इकसुरो केलो, देवान म्हाका सांडलो अशें दिसत. Book of Psalm 139 verse 5. Before you and behind you I am with you. तुजे मुखार, तुजे फाटल्यान हांव तुजे बरोबर यात्रा करता. देखून तुजे तकलेचे केंस लेकून मेजले आसात. एक तुजे तकलेचो केंस लेकून मेजलो आसात. Matthew chapter 10 verse 30. मातवाचें शुभवर्तमान 10 सूर वडे 30 सांगता, तुजे तकलेचे केंस लेकून मेजले आसात. तूं मोलादीक आनी तूं म्हजो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कसल्या पातक्यान लेकून देवाचो मोग कोणें जायना. God love the sinner, God hates the sin. देव पातक्यांचो मोग करता, पूण पातकाचो द्वेष करता. तूं कसल्या पातकान लेकून आसूं, देव तुजो मोग करता. देव तुजी पातकां बक्षिता. देवाचो मोग शिम्मेर नासलो मोग. Book of Proverbs chapter 10 verse 12. मुंडेचें पुस्तक 10 सूर वडी 12 म्हणटा, मोग तुजे सगळें बोगसूंक तयार आसा. आनी हो देव जो मोग करता देखून हो देव तुका बक्षिता. भावन भयणो, खरो मोग, सुपूर्ण मोग देवान तुजो केला हें विसरूं नाकाय. John chapter 15 verse 13. कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो, कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो, हाचे परस व्हडलो मोग ना. देवान आमचे खातीर, आमी पातकी, घातकी, फटकिरी आसतना लेकून जेजून आमचे खातीर आपलो मोग सुपूर्णायेक पावयलो आनी आमचे खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जाला. भावन भयणो, हो देवाचो मोग केन्नाच आमचे शिलो पयस वेचना. हें भागून पावलो. रोमकारांक दिसतालें हे देव म्हणटा ताणें आमकां सोडलीं, देखून पिडा आमच्या जिवितान आयली, एकसूरपण आमच्या जिवितान आयलें आनी आमी जिवितांत सांडलीं. बाबा आनी भयणी, हें भागून पावलोनी बी अनुभवलें आनी तो अशें म्हणटा. Romans chapter 8 verse 35. देवाच्या मोगा सोडलीं कोण आमकां पेलान काडटलो? दुयेंसाक, पिडेक, मरणाक, एकसूपणाक कोणाक पदवी आसा?
कोणाकूच ना देखून भावा आनी भयणी देवाचो मोग तुज्या जिवितांत अनुभवूंक घे. जायते फावटी आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना पोलकेपणान आमी जियेता. हेबेल पोलकेपणांतलें पोलकेपण. एक चेडो म्हळ्यार सगळें, एक चेडूं म्हळ्यार सगळें, पयशे म्हळ्यार सगळें, दान दौलत म्हळ्यार सगळें, शिक्षण सगळें. ना बाबा, शिक्षण सगळें न्हय. शिक्षण गरजेचें, दान दौलत गरजेची, इश्ट मित्रां गरजेची, आमकां सांगात गरजेचो, पूण हें सगळें न्हय. पूण जेन्ना तुका कळटा हें सगळें न्हय म्हूण, तेन्ना तूं जीव दिवंक सोदताय. तेन्ना तूं म्हणटाय जिवितान कोण म्हजो मोग करिना. जायते जाणां आसता हें चेडूं म्हणल्यार म्हजो सगळो. ना रे बाबा म्हज्या, ना गो भयणी म्हजी. थोड्यांक अशें दिसता हो फ्रेंड म्हणल्यार सगळें ना. तो फ्रेंड सगळें न्हय, इज अ इनपरफेक्ट बीइंग. ताचेर सुपूर्णताय ना. देखून देवाचो मोग आमचे सगळें सुपूर्ण मोग. देवाचो मोग आमचे सुवेलो केन्नाच उणें जावचें ना. Book of Psalm 23 verse 1. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. सोमी म्हजो गवडी, देव म्हजो गवडी, देव म्हजो इश्ट, देव म्हजो सांगात. ताची सगळीं म्हाका कांयच उणें ना जालां आनी कांयच उणें ना जावचें ना. हो ताचो मीत मेर नासलो मोग तुजे सगळें आनी म्हजी सगळीं. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हजे बाबा, म्हजे भयणी, मनशाचो मोग आमी घडये अनुभवला. देवाचो मोग आमी सोदूंक ना. देखून आमची तान भूक भागोना. देखून बाबा म्हजी, भयणी म्हजी, देवान हो सगळो संवसार आमचे खातीर रचला. मनशाक ह्या संवसारा खातीर रचूंक ना, पूण हो संवसार मनशां खातीर रचला. आनी मनशाक संवसारा खातीर न्हय, पूण देवान आपल्याच खातीर रचला. The human beings, the crown of this universe. बाबा आनी भयणी, मनशाच्या काळजांत शांती समाधानाचें ना, जो पर्यंत देवाचो मोग अनुभव नासतना. Book of Jeremiah chapter 1 verse 5. Before you born, I know you. In your mother's womb, I have consecrated you. तू जल्मुच्या आदी हांवें तुका वळखलो. तुज्या आवय बापूय तुका वळखोन नासली, कोणूच तुका वळखो नासलो.
तुझ्या आवय बापाय लागून खबर नासली तूं कुसव्यान संभवला म्हूण. दोतोरांक लेकून खबर नासली पूण हांव जाणासलो कित्याक हांव तुजो आनी तूं म्हजो. हो संवसार तुका सांडितो रे, हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस तुका अनाथ करीत रे, अनाथूनय म्हाका. हो संवसार तुका सांडितो रे, हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस अनाथ करीत रे, अनाथूनय म्हाका. हे वेळार सगळ्यांनी तुका सांडला दिसता जाल्यार ह्या पवित्र संस्कारान नदर मार. संवसार तुका सांडितो रे, हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस अनाथ करीत रे, अनाथूनय म्हाका. आवयचे कुशीन आसतना तुवें म्हाका विचारला. हाताचेर म्हजें नांव तुजें लिखलां, नांव तुजें लिखलां. आवयचे कुशीन आसतना हांवें तुका विचारलां. हाताचेर म्हजें नांव तुजें लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संवसार तुका सांडितो रे, हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस अनाथ करीत रे, अनाथूनय म्हाका. हो संवसार तुका सांडितो रे, हांव सांडचो ना तुका. हर एक मनीस अनाथ करीत रे, अनाथूनय म्हाका. साणितकी खावोय दुदा पाळा कापल्या. आवय सांडीत रे, हांव सांडचो ना तुका. साणितकी खावोय दुदा पाळा कापल्या. आवय सांडीत रे, हांव सांडचो ना तुका. देवा आमी पातकी तुरे आसतना तुजी पातकी रुसीक तूं सांडचो न्हय. पातकी रुसीक तूं सांडचो न्हय. जायते आमची भावांनी भयणी दुकान कुसवल्यान जिवितान सगळीं सांडलेली आसा. पिडीत सांडल्या कोणी. हे वेळार सगळ्या पिडेवंतां हांव तुज्या हातान दवरता. कॅन्सर, ट्युमर, कोविड-19, हार्ट अटॅक, हाडांची, मनाची, कुडीची, ओतण्याची सगळी पिडा तुज्या हातान दवरता. हो देव आमचो मोग करता जाल्यार तो देव खंय आसा अशें आमकां दिसता. बूक ऑफ Psalm 42:3. Where is your God? जो आमचो मोग करतलो देव खंय आसा. दीस आनी रात आमी दुखांनी कश्टांनी कश्टवता. खंय आसा. दुने असल्या भावा आनी भयणीक तुका समर्पिता.
aqui पवित्र सभा पाप साई फ्रांसिस कार्डिनल बिशप फिलिप मिनारी फेराव बिशप राहुल गोन्सालीस जे याज्ञिक भाव सगळे पिढी नसलेल्यांक शांती समाधान मागता तुने सगळे म्हजे तरणाट्यांक तुका समर्पिता जे तरणाटे तरीकवार भाशेन वावर करतात शिक्षणाच्या मळार शिकतले आसात शिकतल्या भुरग्यांक कॉलेजच्या भुरग्यांक आशिर्वाद सगळ्या दोतोरांक एक आश्वासन दी आयज जितल्या मनशांक ते हात लायतले तितल्या मनशांक जिजूची शांती मेळूं तितले दोतोर नर्सी शांतीन समाधानान भरूं पुलीस आदोगाद आसात तांकां आशिर्वाद दी तेरे भाशेन हे वेळार तुका भेटयता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक तुका भेटयता प्रायम मिनिस्टर कॅबिनेट मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर गव्हर्नर जे मिनिस्टर आसात MLA आसात पंच आसात समाज सेवक आसात तांचे आशिर्वाद घाल दोनी आयचे वाडदीस मनयतल्यांक आशिर्वाद दी वाडदीस मनयतल्यांक आशिर्वाद दी दोनी किर भाशेन हे देवाची उतर आयकतल्यांक हो भेट जेजू बरोबर सादतल्यांक दुनियाचो आशिर्वाद दी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद दी आनी तूं सदांच आमचो मोग करता आनी सदांच आमचो मोग करीत रावतलो आमच्या मनान आमच्या काळजान आमच्या आत्म्यान निमणी घडी पर्यंत जिविताची दुनिया तुझ्या मोगान जिवंक आमकां शिकय संसार तुका साडी तुरी हांव सांचो ना तुका हरीक मनीसानात करीत तुरी अनातूनय म्हाका संसार तुका साडी तुरी हांव सांचो ना तुका हरीक मनीसानात करीत तुरी अनातूनय म्हाका मागात तुमी घेतल्यात सुदात तुमकां मेळटलें दारार मारात दार उगडटलें हेच बाबातान ह्याच विस्वासान आमचे बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची गोल्या बुशिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार हे वेळार बाबा आनी भयणी आमचो मोग कोत्तलो देव आमचेर आशिर्वाद घालता आमकां आपल्या प्रकाशान आपल्या मोगान आपले काकुतीन भरता